सुसेगाद दनपार पळोवनारांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज मार्चाची 8 तारीख. सुरवातीक आमची एक खास स्टोरी. ही स्टोरी जावन आसा गोंयच्या ट्युरिझम हाचे बाबतींत. पळयात, गोंय सरकार करोडांनी रुपया मोडून भायल्या देशांत गोंयचें पर्यटन वाडोवंक प्रयत्न करता. पूण हे काय पयशांचे इबाडपाचें काम काय? हो एक प्रश्न गोंयकारांक पडला. गोंयचे पर्यटन विभाग हो ट्युरिझम डिपार्टमेंट हाचे लागीं कितले भायले देशांतले वो इंडियेचे भोंवडेकार गोंयांत गेल्ल्या वर्सांनी आयल्यात ते आज पर्यंत आंकडे ना. पूण छाती फुलोवन सांगता की गोंयांत भरपूर भोंवडेकार गेल्ल्या वर्सांनी आयल्यात म्हूण. आदींसून भोंवडेकार जावं ते भायल्या देशांतले वो इंडियेचे गोंयचे परमोस वो हॉस्पिटॅलिटी, गोंयचें जेवण वो कुझीन आनी गोंयचें म्युजीक हाका लागून येताले. आनी हें तांकां गोंयच्या दर्यादेगेर आसलेले ते शेक हांचेर मेवतालें. पूण तें आतां मेवपाक कठीण. हाचें मुख्य कारण म्हणल्यार गोंयकारांनी शेकां आपल्या नांवार घेतल्यांत आनी भायल्यांक चलोवपाक संदी दिल्या. हालींच्या दिसांनी गोंयच्या पर्यटन विभाग हाणें कमी तर 100 शेक्स हांकां शो कॉज नोटीस काडला. ही शेक सुमार 80 उत्तर गोंयांत आनी 19 दक्षिण गोंयांत हांगा आसा. हाचो गुन्यांव ताणें गोंयची शेक पॉलिसी वायलेट केल्या म्हूण. मुख्य म्हणल्यार गोंयकारांनी ही शेक आपल्या नांवांत घेतल्यांत आनी भायल्यांक चलोवंक दिल्यांत. आनी परमोस गोंयचें जेवण आनी गोंयचें मुज्ग वाऱ्यार उडयलां, सांगता जेरी पिंटो. The shack policy in the state of Goa has been brought about by the government primarily to assist the unemployed youth in our state. Therefore, some of the criteria which are critical is number one, the youth or the entrepreneur has to be of domicile in Goa. That means he has to be a Goan youth. They have to promote Goan cuisine. Goan cuisine via our well-known Goan hospitality. And what is critically lacking nowadays is if you go down to the beach, you see so many of the shacks. I won't say all, but you see a lot of the shacks that have been quietly sublet without the government being in the know. And accordingly, the shacks today boast about every other cuisine except Goan cuisine. Also, the kind of hospitality that is experienced over there by the shack goers is a far cry from what it should ideally be. Goan hospitality is well known across the world, and our soft touch and our soft spokenness is missing over there right now. Gone are the days when we Goans ourselves would go and flock to the beach fronts and dine at the shacks and have a great time in the evenings. However, now when you go there, you tend to get a lot of other cuisines, Indian cuisines, and from different parts of India, which is fine to a large extent. To a certain extent, you can have part of the fare on the menu being of Indian origin, because we do have a lot of Indian tourists coming down to the state. But we cannot drift away from the fact that the shacks are mainly to cater to unemployment of Goan youth and the promotion of Goan cuisine. Our subsequent tourism ministers have not shown the will to maintain and preserve our identity, our culture, our food, etc. The soul of Goa lies in the hinterland among the tribals and on the beach fronts. When the shack policies came out, it was meant to employ unemployed Goans. It is unfortunate that it veered away from the real reason why these shacks were set up and why tourists came to Goa. Tourists came to Goa to enjoy Goa's peace, quiet, harmony, her soulful music, her language. People always spoke of that our language is so sweet. But today, most of our Goans along the coast have sublet their shacks to non-Goans. Now, what does a non-Goan understand about Goa? The reality of our food, our cuisine, our culture. Do they understand it? No, they come with their culture from other parts of the country. It is our culture. It was our tourism ministers who should have been preserving and protecting our identity, our culture, our food, our music. That is not happening. Today,
most of these shacks that have been sublet to people from outside the state, they are bringing their culture here. The food that they produce, like I was told that recently that there are thalis from Udupi, etc. Why do you need for somebody, a tourist who wants to enjoy Udupi food will go to Udupi? Why does he have to come to Goa to enjoy? And our Goan food, I heard that many of these shacks are being cooked by Nepalis and people from other states. Can they really cook our food in its original form? It was the duty of the tourism minister to identify women from our society who are good cooks and men who are good cooks and use their expertise in the local foods to cook them and serve it in the shacks. But that is not happening. Our tourism minister must know that all along the coast, that just this morning I received photographs from our Kolva beach where there is so much of garbage dumped. Tourists, especially the Western tourists who are used to a clean environment, do not want to come to Goa and see all this. They know who true Goa was. The ones who came 30 and 40 years ago, they know what true Goa was. And today what it has turned into. We are now a cesspool of crime, rapes, murders, name it. It's the harbingers of what was to happen today came from singers like William the Kurturi. We had M. Boyer, we had Remo Fernandez. They all spoke about the reality that was unfolding for Goa. Tourism वयर सकल जायत वयता आनी that is life आमगेली. म्हाका जाला दिसोता last 35 years हांव tourism आहा 35 वर्सां. गोंयकार सर्वीस दिताय तेनी आख्खे वर्ल्डा दिवपा नाय. कित्याक आमी आख्खे जर्मनी, इंग्लंड, दुबय तेश भोंवून येवपा मनीस. Where you from? We are from Goa म्हळ्यार मरे ते सारके हॅपी जाताय गोंयकारू. गोवा इज अ ब्युटिफूल, बीच इज ब्युटिफूल म्हूण. उदो मागल्यार आमी आयसोर दिताय गेस्टांक. नुस्तेकारांक कळ्ळें रांपणी नुस्त्या मागल्यार आमी तेंक बिचीचेर भाजून दिताय. शेकवाले आपणागे रेस्टॉरंटां बसोल म्हणटो बील हारी कोत्रीच ते तेका आमगे काजू फिणी दिताय, आमगे माडां सोर दिताय. हे गोंयचो सोर म्हूण आनी कितें दिताय हेल्थी सोरो. असो आमगे गोंयकार कोण. गोंयकारांचो काळीज आख्खे वर्ल्डा फेमस आहा. व्हडलो गोंयकार. क्रोडांनी दुडू मोडून समज गोंयच्या पर्यटन विभाग हाका दिसता भायल्या देशांतले ट्युरिस्ट गोंयांत येतले म्हूण जाल्यार ते हांगा चुकतले. भोंवडेकार अदीक करून क्वॉलिटी ट्युरिस्ट हांकां बरी सुविधा, बरी पोरमोस वो हॉस्पिटॅलिटी, गोंयची शांतिकाय आनी घोस्ताचें जेवण हांकां चड गरजेचें. हाकाच लागून भोंवडेकार आदीं गोंयांत येताले आनी परत गोंयांत येवंक आशेतात. एक लोजेची खबर. भारतीय जनता पक्ष हाचो मंत्री आनी आदलो गोंयचो आमदार पांडुरंग मडकयकर हाणें आरोप केला की गोंयचो बीजेपीचो सरकार भ्रश्टाचारान गुंतलेलो आसा आनी गोंयांत पयशां बगर कामां जायनात. Nothing is moving. Only they are busy in counting the money. Or all ministers are busy in counting money. Nothing is happening in Goa. Baba, I paid last week. I paid around 15 to 20 lakhs to one minister. I don't want to take him for a small work. He took my one file which I processed from the department. From his department, he took that file at his home and kept a message that if somebody comes to collect this, to inquire this file, that fellow to come and meet me. So accordingly, I sent my manager to meet the minister. Then he told to meet his PA. He met his PA and PA directly demanded 15 or 20 lakhs rupees. I know at least 15 to 20 lakhs has been paid last week. And it was not a big work. It's a routine work because I was also minister. हे बाबतींत गोवा फॉर्वर्ड हाचो मुखेली आनी फातोड्डाचो आमदार विजय सरदेसाय हाणें हें सांगलें.
आदलो मंत्री आणि आदलो आमदार पांडुरंग मुर्तकर जो आता एक बीजेपीचो सदस्य आसा ताणें जे कितें आपलो स्टेटमेंट दिला ताजेर एक बारीकसो बॉम्ब कसो ताणें घाला. ह्या बॉम्बा खातीर जर एंटी करप्शन ब्युरो नाजाल्यार विजिलन्स डिपार्टमेंट नाजाल्यार पुलीस कांय एक्शन घेनात जाल्यार गोंयकारांनी क्लियर कट बीजेपी मेसेज दिवंक सोदता, बीजेपीचो गव्हर्मेंट मेसेज दिवंक सोदता की आमी करप्शन म्हणटा तें नॉर्मलायज केल्लें आसा, ब्रायब घेवप हें नॉर्मलायज केल्लें आसा. आमी कोणाक सोडनात, आमच्या पक्षाचे आमदार एक्स आमदाराक पसून सोडनात, हें तांणी सिद्ध केल्लें आहा. आतां उरता तें कितें, ताजे मागीर तांचे मंत्र्याक एक रिएक्शन विचारलें तेन्ना ताणें कितें म्हणलें की जे मनीस दोज हू स्टे इन ग्लास हाऊसेस शूड नॉट थ्रो स्टोन्स एट अदर्स. हाजें तो कितें सांगूंक सोदता, हो बेसिकली मुर्गेकाराक एक थ्रेट दिता. ही बी इन्वेस्टिगेट जावंक जाय, कित्याक हाजेर अशें सिद्ध जाता की एफर्ट्स आर ऑलरेडी ऑन टू सायलन्स हिम. आनी तातूंत एक सामकें आमकां हे दिसांनी व्हेरी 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 कॉमन ट्रेंड इज की पयशे घेतिल्ले ते पयशे परते दिले. सो मुर्गेकारान कडच्यान एक मंत्र्यान जर पयशे घेतल्या तो पयशे परते रिटर्न करतलो आनी इश्यू काबार जातलो. चड करून कित्याक तांचो हाय कमांड गोंयांत आसा आनी तेन्ना हो स्टेटमेंट आयला म्हणून ह्या स्टेटमेंटाक म्हत्व येता. नाजाल्यार ही व्हडली कांय नविदाद न्ही, हें आमी सांगीत आहात. हांव एसेंब्लीन कितलेंचदा हो इश्यू रेज करता, कितलेंचदा तांकां एक्सपोज करता, म्हणून आतां एसेंब्ली सेशनाक धाकटी घेतात सो दॅट दोज एक्सपोजीस कॅनॉट बी we cannot inquire into the scams of the past and expose more scams. आणि ताजे खातीरूच आमचे ते प्रश्न बी येना. तातूंत सगळे लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट हे सगळे भितर आहा. आनी हे ओपोजिशनाक सायलन्स करप आनी आमी लूटमार करीत रावप हो तांचो मंत्र जाल्लो आहा आनी हो गोंयांत यशस्वी जाला. आनी ते कोणाकूच भिनात, तांकां वयल्यान पसून ब्लेसिंग आहा, ते देवाक पसून सोडनात. कांय सुमारांत आदीं आमी तुमकां सांगून दिल्ले कोशे तरेन कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन गोंयांत आनी 3 नवे रेल्वे स्टेशन बांदून हाडपाक प्रयत्न करतात. ही नवे रेल्वे स्टेशन्स सारजोरा, सांजुये दियारियल तशेंच नेवरा हांगा येवची आसा. नेवरा आनी सारजोरा हांगा लोकांनी हाचो विरोध केल्लो आसा आनी आतां सांजुये दियारियल हांगा बी 3 तारखेर मार्चाचेर 21st कोंकण रेल्वे URC म्हणजे युजर्स कन्सल्टेटिव्ह कमिटी हा तातून हांवें भाग घेतलो एज साऊथ गोवा MP आनी थंय हांवें म्हजें ऑब्जेक्शन घालें की हे 3 तुमी रेल्वे स्टेशन हाडटात, तुमी प्लॅन केला, लोकांक कांयच खबर ना. सो लोकांक हुस्को जाल्लो आसा एंड आय रेजिस्टर माय स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन टू दीस 3 स्टेशन्स. सो सारजोरा पंचायतान म्हाका मेमोरंडम दिलो, रेझोल्युशन दिले. साव जुजेदा आरियलच्या लोकांनी म्हाका एक मेमोरंडम दिलो. नेवराच्या आयज हांव नेवरा वचून आयला त्या पंचायतान म्हाका रेझोल्युशन दिला ओपोजिंग बिकॉज स्टेशनां हाडून वी हॅव दॅट फियर दॅट यू वील बी ब्रिंगींग कोल की हाचे पयलीं तुमी कोल हाडला थ्रू साऊथ वेस्टर्न रेल्वे आनी हांगाय आमकां दुबाव लागता. सो हांव सगळ्या लोकांक आनी ऑस्ट्रेलिया, न्यूझीलंड, युरोपच्या लोकांक सांगता, डोंट वरी, द फायट इज ऑन, वी आर डुईंग एव्हरीथिंग. बट अनफॉर्च्युनेटली आमचो गोंयचो जो सरकार हा इज हँड इन ग्लव विथ द सेंट्रल गव्हर्नमेंट ब्रिंगींग दिस डिस्ट्रक्टिव्ह प्रोजेक्ट्स विदाउट टेकिंग द पीपल इन टू कॉन्फिडन्स. आयज हांव सांज एरियल मोड मोठाय ते वाडे उबे आहा आनी रेल्वे स्टेशन आहा थिंगा. साउथर्न वेस्टर्न रेल्वे स्टेशन ऑलरेडी आर्यलांक आहा आनी ह्या रेल्वे स्टेशन हिंगसून अडेच ते 2 किलोमिटर आसूं शकता खूंय मडगांव स्टेशना वाडे. आतां सरकार सांजे एरलांक आनी कोंकण रेल्वेचें स्टेशन हाडूंक वता. खूंय घातलो ती म्हाका खबर ना. सांजे एरलाची सगळी जमीन गव्हर्मेंटान नॉन काबार केली बेनिफीट लोकांक दिनासतना. आतां दिकारपाली ऑलरेडी तेंगेलो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी आहा. हांव दाखयता तुमकां खंयचें आख्खो रेडी आहा. थिंगाय रेल्वे स्टेशन म्हूण सारकें क्लियरली प्रूफ कोटा. आतां आनी सांजे एरला रेल्वे स्टेशन सरकार कितें करूं सोदीत पावूं येना. जें डिजास्टर आहा तितलें आमचें आण घाता. आमचें कितें बरें मागलोलें हें आमकां दिवपाक सोदना. आतां बरें म्हणटाय तें कितें आमकां इंडस्ट्री आहा सगळें आहा पूण आमचे कडेन हॉस्पिटल ना. MLA भायर झगडटा आमकां हॉस्पिटल दिवपाक, आमकां हॉस्पिटल ना. आमचे कडेन पुलिसी रावपा सारकी बंदोबस्त ना. आमगे पोस्ट ऑफिस ना. आमचे कडेन फीश मार्केट ना. आमचे कडेन बस स्टॉप ना. आमकां फुटबॉल ग्रावंड आतां जाता. पोल्युटेड इंडस्ट्रीज आहाय. सगळें डिजास्टर आहा तितलें आर्यल विलेजीची
हांव सरकारा इतलें सांगो सोदिता आमकां आनी तुम कल्चर करूं नाकाय आमगे जमिनी हो नाकाय आनी जो प्रोजेक्ट तुम करूं सोदताय डबल ट्रॅकिंगा लागून कोडशा लागून हे सगळें कळवा सावथन आतां कोंकण रेल्वेचे जे सिंगल ट्रॅक आहा पळय तेजेरूय कोडसो आहा आनी डबल ट्रॅक जे पळय तुम घालूं सोदताय आनी कितें रेल्वे स्टेशन करूं सोदताय पळय तेंय कोडशाकू लागून मुगे हांव खात्रेन सांगो शकता तेका लागून सरकाराक एक विनंती आहा मुगेली हो प्रोजेक्ट बंद कर सुप्रीम कोर्टान आपल्या कितें आनी कात तें सावथन वेस्टर्न दाखयलो आहा जात जाल्यार तुमो प्रोजेक्ट बंद दवरे हें दिकारपाली आनी ह्यो आख्खो इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा पळय तुमकां व्हिडिओचेर ते रूम कोणागे रूम ते बी सगळें दाखयलो आहाय फाटल्या वाटेन सांजेर विलेज आतां दिकारपाली पासून आहा जाल्यार सांजेर विलेजीकूय डॅमेज जाता आनी दिकारपाली विलेज आहा पळय ही वेली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो पार्ट आमगेलो MLA क्रूज सिल्वा तोय ओपोज कोता गांवच लोकांनी सांजेर लोकांनी ग्रामसभा रेजोल्युशन गेलां ओपोज म्हूण आमकां रेल्वे स्टेशन नाका म्हूण तशेंच आमी सावथ गोवाचो MP कॅप्टन विरियाटो फेर्नांदिसाकूय आमच्या गांवां आपयन हाडलो आनी त्या दौरान ताका विलेजरान एक मेमोरंडम दिलो आनी त्या मेमोरंडमाचेर क्लियर बरयलां आमकां कोंकण रेल्वेचें स्टेशन नाका पुरो डबल ट्रॅक आहा पळय तेंय नाका हिंग सिंगल ट्रॅक आहा तेजेरूय कोडसो पडलो आहा ही ट्रॅक जी पळय गायल्ली लोकांक रेल्वे लागून दिल्ली पळय हें आतां कोडशाचें हब करूं सोदताय कितें कोण हांव नेना सरकार गोंयांत सरकारा प्रोजेक्ट ड्रॉप कर आनी गोंयकारांक पिसफुली रावोन दी आनी आतां गोंयचे पयलीं गेल्ल्या सुमारांत गोंयांत कार्निवाल मोठ्या दबाजान मनयलो पळयात हाचे कांय व्हिडियोज. तर ह्यो जाणातल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमारात ते मेरेन मोग आसूंदी.